सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. 830 पेज 15. Sobes porak wakarat sobliamo ciano te wakayan korak. Ulasani sobes porak wakarat sobliamo ciano te wakayan korak. Sobes porachi seva korak ananandachi bhakti korak. Sut kita gaun Vito sorat, sunto saniyat, deva mukha. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मी सगळ्या आमच्या पोर्रेच्या फिरगोस्करां पासत हे मीस भेटयता आनी दर एका कुटुंबा वांगड्या पासत आमी मागता. तेच बरोबर हे मीस दिनवासनेचें भेटयलां ब्रियन डिसोजा. ह्या तरणाट्याचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. डेनियल लोबो आपलो 21वो वाडदीस संभ्रमता. खेरेत भशेन ताचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. खेरेत भशेन फादर जोकी नोनो दा क्रूज हो यादनीक कालच्या दिसा संपला. आमचो आदलो पादविकार इफिरगोचेन पादविकार कसो वावर केला. देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसांत ताचे पासत आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगळ्या भावां भयणीचो उगडास करून तांचेय पासत मागता. देवान ही पिडा पयस करूंक तांचे कोश लो करूंक आमी मागता. आमची पोर्रेचीं आनी दुसरीं भाव भयणां परदेसांत शिरकोलेलीं आसात. देवान तांकांय बरे भशेन गांवघार हाडूंक आनी तांचेय सगळे कोश लो करूंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या अडचणेच्या वेळार आमी देवाक उलो मारता तेन्ना आमच्या उल्याक जबाब दिवचे आदी देव आमच्या भावार्थाची परिक्षा व तपासणी करता. असल्या वेळार देवान केल्ल्या आमच्या भावार्थेचे तपासणेंत आमी जोयतीवोन जावंक फावो. आमच्या भावार्थांत आमी थीरपण सांबाळूंक जाय. तेच बरोबर दर वर्सा ऑगस्टाचे 15वेर आमच्या देशांत स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता आनी त्या उपरांतलो आयतार इंडियेची पवित्र सभा नीती आनी शांती खातीर भेटयता. नीत आनी शांती समाजाचे मुखेल खांबे जावन आसात. नीत आनी शांती ना जावन कितलो लोक अनीत आनी अत्याचार भोगतात. सायबा म्हाका पाव जावन आसा आयचो विशय. भावार्थान आपणाक उलो मारतल्यांक देव सदांच पावता. असल्याच भावार्थान आनी विस्वासान आमच्या देशाक नीत आनी शांती मागून आनी आमच्या आकांताच्या वेळार
देवाचेरूच पातयेवन ताका उलो करूंक शिकोवंक हे मिसाचे बेटेंत मागुया. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमी मनान दवरया. सायबा म्हाका पाव. देव जायते पावटी आमचे मागणे थोडे उशीर करून आयकता, पूण आमकां बरें तें फावो करता. ह्यो अस्तोरेचो बोवाट जेजूचेर आसलो. थोडो डिले जालो, पूण जेजून तिचे मागणें आयकलें आनी तिचो बोवाट वाखाणलो. आमी आमचो बोवाट विस्वास देवाचेर अदीक थिरावया आनी ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक देव कृपा मागून घेवया. भाव भयणीनो, चुकल्यात आमी जायते तरेनी. माफी मागून सगलीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया. सोद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाचे शेली, तूं संवसाराचे पाप काटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसोन आसलोली व्हडटी देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे व्हडटी तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, नीट सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणे जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोसायतलो. तांचे होम आनी येवन म्हजे वेदीर
मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतली. देवाचें उतर हें: देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सगळीं म्हणया: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस पृथ्वीर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटू संतोसाची गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय परमणे जोडटी कोत्ताय. निती परमणे कोत्ताय परजाची मुनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशाचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुण्यारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयणींक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सरवण मेळची करची. तांकां भायरलेल्या फाराक संवसारांत बोगसणे फावो जाले म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात? मेल्ल्यांचें पुनर्जिवणपणूच म्हणूं येता. आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मोन बदलना. तुमी एका काळार देवाची खुशी पाडी नासल्यात, पूण आतां तांणी आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकलूत मेळ्ळी. तशेंच ताचे आतां आयकनात ती तुमकां काकलूत मेळ्ळ्यान ती पळयोवन आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतली. सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या याज्ञांचेर आड वचूंक निर्मिले. देवाचें उतर हें: देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. उद्गाराक सगळीं बी रावया, गायन घेवया. B10 पेज 27. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Uloyata somia, tuci zagraj kotak. Tuci sasna gotra, kalzar balkulang leta. Uloyata somia, tuci zagraj kotak. Tuci sasna gotra, kalzar balkulang leta. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
तेव्हा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत खोडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे धुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीच ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घोराण्याच्या सांडलेल्या शेळ्यां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले धोरणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक केन्ना ना केन्ना जिवितान हो प्रश्न मनान आयला आसतलो, देव खंय आसा? वेर इज गॉड? वेर डज ही लिव? खंय रावता तो? ताचे सोदेक आमी खंय वचूंक जाय? आनी ह्या प्रश्नांक आमी जायते पावटी जबाब सोदतात. जायतो लोक आपलो घरदार सोडून दोंगरांचेर वेतात देवाचे सोदेक. जायतो लोक वेतात खंयच्या तरी गांवांनी पयस हर्मिट्स कशे रावतात, आपलें सगलें जिवीत फाटीं दवरून देवाचे सोदेक. जायतीं जाणां आमचीच भाव भयणां वेतलीं वेलंकनी देवाचे सोदेक. थोडीं जाणां वयतलीं जेरुजाल्याक. एक पावटी तरी जिवितान जेरुजालेम टूर करूंक जाय म्हणटात, कित्याक थंयसर देव आसा. हांगा ना, हांव नको. मागीर आनीक खंय वयतात? ताबोर आश्रम वयतात रिट्रीटाक, वो आनीक खंय पोर्टा वेतात रिट्रीटाक. रिट्रीटाक वचप बरें, कित्याक थंयसर जेन्ना आमी वेतात आमी देवाक वेळ दिता. पूण हांगासर आमच्या जिवितान, हांगा आमी जियेतना, आमी पार्रा जियेतना, गोंयां जियेतना आमकां देव ना हांगा? इज गॉड नॉट लिवींग अमंग अस? हो प्रश्न आमकां विचारूंक जाय. कानाची ही ओस्तोरी आयज शुभ वर्तमानान जेन्ना जेजूक भेट्टा, जेजू लागीं थांबोन आसतना मागणें कोत्ता, अनसिजींग प्रेयर, अनवेवरींग फेथ. आनी हे परी हे विदेशी बायल, जुदेव न्हय, तरी आसतना तिचो भावार्थ जेजू पळयता आनी तिका जाय ते फावो कोता. व्हड तुजो भावार्थ म्हणटा जेजू. आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें तुका जावं. लेट इट बी डन एज यू आस्क. असलो व्हड भावार्थ आमचो आसा काय? डू वी हॅव सच डीप, सच प्युअर फेथ इन आवर लॉर्ड? आमी विदेशी न्हय, आमी ताचींच आपणायलोली भुरगीं बावतिजमा वरवीं. तरी आसतना आमकां हो भावार्थ आसा काय? हो प्रश्न आमकां विचारल्यार जायतीं जाणां वेगवेगळे तरेन जबाब दितलीं आपणाकूच. सो तुमी तुमकांच विचारात, म्हजो भावार्थ हे ओस्तोरे भाशेन आसा काय? आयज आमी पयल्या वाचपान पळयता, इस्रायल पोरजेक देव सांगूंक सोदता, म्हजें घर जावन आसा मागण्याचें घर,
आनी न्हूच फकत तुमकां पूण विदेशांकूय सगल्यांक सगळे पोरजांक हें घर जावन आसा मागण्याचें घर, अ हावज ऑफ प्रेयर फॉर एवरी वन, सगल्यांक बाराबर घेवन. सो कोणाकूच भायराय नासतना जेजू भायर रावंक सोदना, पूण आमी जायते पावटी भायर रावंक सोदता. आमी जायते पावटी वेगळोचार करूंक सोदता. आमी धर्मदुतांच्या इतिहासान 7वो 20 वर वाचल्यार वर्स 48 ऑनवर्ड्स आमी वाचल्यार भाग्योंत इस्तेव आमकां सांगता की देव ह्या संवसारांत खंय रावता तो हांगासर आमचे मदें, ताका आमी तयार केल्लीं घरां नाका. गॉड डजंट वॉन्ट हावजीस दॅट आर बिल्ट बाय मॅन. आनी फुडें आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 1 हाचो उल्लेख करून तो फुडें म्हणटा की देवाचो थ्रोन जावन आसा स्वर्ग आनी संवसार, दीस अर्थ जावन आसा ताच्या पांयांची मनय. दीस अर्थ इज हिज फुटस्टूल. तर स्वर्ग जावन आसा ताचें शिवासण आनी हो संवसार जावन आसा ताच्या पांयांची मनय. तर देव खंय रावता? वेर डज गॉड लिव? इफ एवरीथींग इज हीज प्लेस ऑफ ड्वेलिंग, वेर शाल वी फायंड हिम? भाग्योन पावलू आमकां हाचो जबाब दिता. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 आमकां पावलू सांगता की देव तुजे भितर आसा. God dwells within us. We are the temple of the Holy Spirit. आनी जेन्ना देव आमचे भितर जियेता, आमी कित्याक ताचे सोदेक भायर वचूंक जाय? वाय डू वी नीड टू गो आवट? भाग्योंत आगुस्तीन जेन्ना ही रियलायज दिस फॅक्ट, जेन्ना ताका गोमून आयलें की देव ताचे भितर आसा, तो अशें उद्गारलो, लेट हॅव आय लव्ड यू, ओ ब्युटी एवर एन्शंट एवर न्यू, लेट हॅव आय लव्ड यू. यू वर विथ मी बट आय वॉज आउटसायड, and it was there that I searched for you. You were with me, but I was not with you. उशीर जालो म्हाका देवा म्हणटा तो तुजो मोग करूंक, तुजे आसणे ओळखूंक उशीर जालो. आय एम लेट. कित्याक? तूं म्हजे भितर आसलोय पूण हांव भायर आसलो. तूं म्हजे सांगाता आसलोय पूण हांवें तुका म्हजो सांगात दिवंक ना. भाग्यवंत आगुस्तिनाची सोबीत उतरां, हंबल येट प्रोफाउंड वर्ड्स अटर्ड बाय सेंट अगस्टीन. ही उतरां आमचीं करुया. लेट अस ट्राय टू रियलायज दॅट गॉड इज विदीन अस. आनी हो तर देव आमचे भितर आसा. जेजू आमकां सांगता, लव युअर नेबर एज यू लव युअर सेल्फ. सो इफ यू लव युअर सेल्फ, यू आर लविंग द गॉड हू इज विदीन युअर सेल्फ. And if you are loving your neighbor as you love yourself, you are seeing that same God in your neighbor. हो देव तुज्या शेजाऱ्या मदें, तुज्या फामिलीच्या वांगड्या मदें आसा. तर आमी आनी खंय सोदूंक वचूंक गरज ना. आतां जेन्ना आमी रेतीराक वयता, ओ वेन वी गो टू सम होली प्लेस ऑफ पिलग्रिमेज, तें गरजेचें कित्याक हेर सगळे कडेन देव आसा पूण हांव ना. पूण जेन्ना हांव रितीराक वेता ओ कसलेय जाग्यार वेता, देवूय आसा आनी हांवूय आसा. तर तें गरजेचें. पूण आमचें दर दिसाचें जिवीत आमच्या घरांत, आमच्या सरभोंवती देवाचें आसणें आमी अणभवुया. लेट अस मेक आवर लायफ द प्लेस अरावंड अस अ होली पिलग्रिमेज प्लेस. आनी अशें आमी करूंक जाता जेन्ना आमी आमचें जिवीत, वायट जिवीत नाटक करतल्या. वेन वी लीव असायड ऑल द इवल दॅट वी डू अँड सरेंडर आवरसेल्व्स इनटू द मायटी हँड्स ऑफ द फादर. सो आमचें जिवीत देवाचे आधीन करुया. ताची आज्ञा आमच्या जिवितान पाळुया. आनी आमचें जिवीत फळादीक करून आमचें जिवीत देवाक मानवता तसलें जावन, देवा म्हाका पाव असो जावन दी आमचो उद्गार.
उबी रावया आनी आमचो बाबाट त्याच देवाचेर उच्चारून बरोबर म्हणुया. सतमंतान देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान आनी प्रितमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबावलो, आंकवार मरे थंय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कोसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें गवळीक मुन्यारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातींच्या, देशांच्या आनी भाशेंच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेले कालीज मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातींचो व कसलेच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलोलो करूंक सगळ्या मनशाच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय, निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगींच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कालच्या दिसा फादर नून संपला. कितें भशेन बरो गवळी कसो तो जायत्या फिरगोजांनी वावर केला. काल आयज ताचो वाडदीस आसलो. कितें भशेन ताच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना देवान ताका सासणाचें सूख फावो करूंक म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे आयकून घे बाबा. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान. ह्या मागण्या वरवीं आमचो बाबाट वाडोय म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन घेवया. C3 पेज 29. आमची सगळी गुपी चिंतना, आमची सगळी गोटी दुका, आमचे आवडे, आमची काळजां,
सगळे जाऊं कमी उंड्याचे कुडके तोशे जाऊं जोराचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे एवढे तुझे बेटे बरी सगळे जाऊं कमी उंड्याचे कुडके तोशे जाऊं जोराचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे एवढे मोच्या बाबा भणीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताण्याक वारी मारयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 Dalbarazzo, सर्वेस्पोर तू. Zorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोयजो सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोयजो. बापा, करोस्त पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एका जिंदले पियेता इतले पावटी तू वैभवान्याचो आमी तुजे मरण पळटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. फादर नून आमचो आदलो पादवीकार ताच्या आत्म्याची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. ताका आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समोरमता डेनियल लोबो आपलो 21वो वाडदीस समोरमता. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. तशेंच ब्रियन डिसुजा ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जायतीं आमची भाव भयणां आपलो काजाराचो दिसूय मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. कितलींच आमची भाव भयणां हे पिडेक लागून वो हेर कसलेय पिडेक लागून हॉस्पिटलांनी कश्टवतात, तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां. ह्या मागण्यांतल्यान आमचो बाबा देवाचेर वाडून आमी सदांच देवाक विस्वासी रावंक आमकां सगल्यांक कृपा दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल
तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक पेता. ती म्हजे चोट्टी आनी खास साडीना जावंक पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससणीच्या जिवीत. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. W14 पेज 270. जिविताचे वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दोर्यार वडें दोलता तशें संवसार म्हाका रोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जेन्ना कश्ट म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. हिमकोण म्हजेर लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. ओत्मीक कोमन्यावचो आक्त. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. Embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रुपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावो हें आमी खालतीपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. मोगाल भाव भयणीनो, आमचो आदलो पादविगार कालच्या दिसा ह्या संवसाराक सोंपला.
फादर जोकी नोनू द क्रूज आमचे फिरगोजेन 1993 टू 2000 ह्या वर्सा ताणें बरो वावर केला. आमी ताचे पासत मागुया आनी सासणाचें सूख ताका मेळूंक खरेच भशेन आमी मागुया. फाल्यां आमी सकाळीं 7 वरांचे मीस ताचे पासत भेटयतले. पयलो कोमिनांवच्या भुरग्यांक लागीं मागता जी कोण ह्या वर्सा जानेवारी फेब्रुवारीन पयलो कोमिनांव भुरगीं घेतलीं तांकां स्पेशल क्लासीस आसा आनी ह्यो क्लासीस CCR टीव्हीचेर आयताराच्यो दाखयताच. आयज सांजे 3:30 वरां 3:35 PM ह्या भुरग्यांक ही क्लास स्पेशल आसतली CCR टीव्हीचेर. मागता आवय बापाय लागीं भुरग्यांक घेवन हे क्लासीन वांटो घेवचो. दर दिसा सांजे 8:15 आमचे फिरगोजेन गुगल मीट हाचेर तेरसाचे मागणी आमी करता. मागता जायत्यांनी तातूंत वांटो घेवचो आनी बरोबर पर्रेची एक फामील कशी सायबीण माय वरवीं आमचें जिवीत देवाक भेटोवचें. तो जाता तितल्यांनी हातूंत वांटो घेवचो म्हूण मागता. तुमी आमकां फोन करचो कोणूय वांटो घेवंक सोदता जाल्यार आदी फुडेंच आमी 8:15 सदां हो तेस सुरू करता. डोनेशन दिलां कॅटेकिजम क्लासरुमांक एमी आनी क्रिस्टिफर फेर्नांदीस सालीसवाडो 2000, वेल विशर ब्रिटोवाडो 1500. तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. मेंटेनन्स ऑफ द चर्च हाका डोनेशन आमचे फिरगोजेक दिलां वेल विशर आल्मेडा वाडो 20,000. त्याच बरोबर गुड सॅमेरिटन फंडाक आमकां डोनेशन दिलां एमिलियाना डिसुजा ब्रिटोवाडो 3,000. सगल्यांक काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. भाऊ भयणीनो, आमचे हे मीस लायव्ह टॅलिकास्ट करूंक आमी जायते वावुरतात. पूण केन्नाय इंटरनेट बंद पडटा. आयजूय बंद पडलें इंटरनेट. पूण हाचे मीस आमी परतून घालतले तुमकां पळोवपाक. आनी हाचे दर दिसा लायव्ह कवरेज आमचें जाता जी न्यूज आनी फाल्यां तावन प्रायम टीव्हीचेरूय जातलें. सांजे 6 वरांचेर सेवलीम प्लस ह्या चॅनलाचेर हाचे रिपीट टॅलिकास्ट जातलें सांजे 6 वरांचेर. तुमी ताचो फायदो काडचो आनी पळोवचें म्हूण मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो सुमान आवडटा. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया F19 पेज 94. आयल्या सोम्या Bóg Daniel, Unata Santo Spiritweta, Dzivitaco, Mundo Shivu, Seva Koruk, to Jezaja. Sangole tu peram ka Jesus somia, Sam czak ty złoto zwar soklia. Kazani amcia to gelo taratmo, solto torong kon moga uso. Ailea somia, Bóg Daniel, Unata Santo Spiritweta, Dzivitaco, Mundo Shivu, Seva Koruk, to Jezaja.